आदिवासी कल्याण मंडळाची विभागीय बसका आज सावन गोंयांत सुरू जाल्या. गोंया सयत 9 राज्यांच्या आदिवासी कल्याण मंत्री बसकेन वांटो घेतले. गोंय विधानसभेन आदिवासी खातीर 10% सुवाती राखीव दवरपाच्या मागणेचेर ह्या बसकेन भासाभास जावची म्हूण उटान मागला. केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री जुअल ओराम बसकेचे उक्तावण करतलो. ऑल इंडिया ट्रायबल डेव्हलपमेंटा खातीर एक महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दमण दीव आनी गोवा एक कॉन्फरन्स जावपाचो आसा आनी त्या कॉन्फरन्साक ऑल इंडियाचे ट्रायबल पॉप्युलेशनाक बूस्ट दिवपा खातीर जे अनेक विशय जे आसात त्या विशयांचेर चर्चा जातली. उटाच्या मुखेल मागण्यांचेर ह्या बसकेंत भासाभास जावची अशी मागणी उटाच्या एका शिश्टमंडळान आदिवासी कल्याण खात्याची संचालक संध्या कामती कडेन केल्या. विधानसभेक राखीवता आनी declaration of the scheduled area दोनूय सेंटरा कडेन प्रश्न कनेक्टेड आसात, म्हणून स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी जॉयंटली एफर्ट्स घालून हो प्रश्न सोडोवपाचो आसा. फाल्यांची जी परिशद कितें आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे ट्रायबल मिनिस्टर येवपाचे आसात, हांगा गोंयचे मुख्यमंत्री आसतले, हांणी सुद्दां ह्या संबंदी लक्ष घालून विधानसभेक राखीवता आनी शेड्युल्ड एरिया ह्या विशयार सुद्दां चर्चा जावची, हे प्रश्न तुमी मांडचे. आदिवासी कल्याण येवजण्यो चालीक लावपाचें उतर संचालक संध्या कामतीन उटा शिश्टमंडळाक दिलें. हांवें तांकां थोडे कमिटमेंट दिल्लें की आमचे जे स्किम्स आसात त्यो स्किम्स आमी सारके वर्कआवट करता आनी ऑलमोस्ट आमचो जो ग्रांट्स आमकां दिल्लो आसा तो आमी सोंपयता म्हणून, आनी ते कमिटमेंट हांवें कंप्लीट पूर्ण केलां. म्हळ्यार आमची अटल आसरा स्कीम येवजण सारकी मार्गी लागली. एज्युकेशनाच्यो सगळे जे बॅकलॉग आशिल्लो तो आमी सगळो कंप्लीट केलो, प्री मॅट्रीक, पोस्ट मॅट्रीक स्किमी. स्टुडंटा खातीर सुशांत पळ. गोंयचे 240 वारकरी पंढरपूर वचपाक भायर सरल्यात. मुळगांवची वारकरी संस्था कला आनी संस्कृती संचालनालयान मेळून ही वारी घडोवन हाडल्या. 13 दिसांची ही वारी. वारकरी 7 जुलयाक पंढरपुरा पावतले. 9 जुलयाक आषाढी एकादस करून वारकरी गोंयांत परत येतले. वारी करतल्या मदीं 80 ते 90 बायलो आसात. मुळगांव वारकरी संस्थेचे आमचे 6व्या वर्स ही 6वी वारी मुळगांव संस्थेची, आनी ह्या वर्सा आमी 240 वारकरी घेवन वयता आनी आमी तब्बल 13 दीस प्रवास करता. 12 राती भायर काडटा आमी, धर्मशाळेन म्हण किंवा आमचे स्कुलांनी म्हण किंवा देवळांनी म्हण अशें रावता आनी आमी 12 राती भायर काडटा. 13व्या दिसा आमी पंढरपूर पावता. आमी 7 तारीख पंढरपूर पावतले, 8 तारीख आमी विश्रांती घेतले, 9 तारीख आषाढी एकादशी करतले आनी 10 तारीख परत गोंयांत येतले आमी. तर अशें आमचे सादारण 240 सादारण 80 ते 90 महिला वारकरी आसात आनी चडशे तुमी पळयल्यात जाल्यार चडशे आमचे वयस्कर महिला आहात आनी ते देवाची भावना घेवन वारीन येता आनी वेवस्थीत प्रवास करता, कित्याक ही आमची टोटली पांयी वारी. घानाक मारून सुद्धा पोर्तुगाल वर्ल्ड कपांतल्यान भायर पडले, जाल्यार जर्मनी कडेन हरून सुद्धा युएसए नॉकआउट रावंडांत पावले. युएसएची गोलांची सरासरी मायज आशिल्ल्यान युएसए फुडें पावले. दुसऱ्या वटेन रशिया कडेन मॅच 1-1 ड्रॉ दवरून अल्जेरिया पयलेच खेप वर्ल्ड कपाचे प्री क्वॉर्टरांत पावल्या. बेल्जियम सावथ कोरियाक 1-0 मारले. ते युएसए कडेन खेळटले, जाल्यार जर्मनीची मॅच अल्जेरिया कडेन जातले. प्री क्वॉर्टर शेनवारा सावन सुरू जाता. इतल्याने खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.